तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मोगान तुवें संवसारसलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुज्या सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय मोगान तुवें संवसारसलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुज्या सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा जाऊन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलोय कुरसार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलोय मनीस जाऊन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलोय कुरसार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा पवित्रात्म्या पाराक्लिता कृपे दातारा कृपे सोपावस आमचेर शेणाव नितळ कर आमकां पवित्रात्म्या पाराक्लिता कृपे दातारा कृपे सोपावस आमचेर शेणाव नितळ कर आमकां आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा Alleluia, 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 Alleluia,
Hallelujah, hallelujah, मोकाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र सक्रमंतांत हजरसच्या जेजू संगत थोडो वेळ ध्यानपणे आमी पाशार करया. पवित्र सक्रमंतांत उंड्यार पार हजरसच्या मोकाळ जेजू तुका आमी आराधन करता, अर्घ आनी होगळा पटयता. आमच्या वयल्या परमेच मोगान आमकां तुजो सांगात बसोवन ह्या पवित्र सक्रमंतांत तूं हजर आसाय जेजू. मोगाळा जेजू, जिवीत तुवें आमकां दिल्लें मोलादीक दिरवें जावन आसा. तुवें आमकां रचलो आनी आमचें जिवीत सोबयलां. ह्या देखून हांवें तुका अर्घां दिता. तुवें थोडोसो सोबयल्लें जिवीत आमी तें मानान आनी गौरवान पळयवन ताजी सोबाय सोडूंक तुजो आदार मागता. तुजो पूत जेजू ह्या संवसारी मनीस जावन आयलो आनी ह्या मनशा जिवाची ताणें सोडवण केली. ताच्या आमोलीत रगात आम्हा हर एकल्यांचेर शिंवटावन आम्हा हर एकल्यांची जिविताची सोडवण जेजून केली. आमच्या बऱ्यापणा खातीर, आमच्या साल्वासांवा खातीर, आमचें जिवीत बऱ्या गुणांनी आशिर्वादांनी सोबोवच्या खातीर आपल्यास कुडीचो त्याग ताणें केलो. मोगाळा जेजू, आमचो जीव तशेंच पेल्याचो जीव फावता परी गौरव दिवंक मान दिवंक आम्हा हर एकल्यांक शिकय. आमच्या जिवितांत तशेंच पेल्याच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सर्वंदराक पळोवंक आमकां कृपा दी. भावन आनी भयणीनो, आमचो जीव मनशा जीव हे मोलादीक दिरवें जावन आसा. जेजून आम्हा हर एकल्यांक आमचे जिवाक गौरव दिवंक आपणे दिला. आमी सर्व जाणां देवान मनशाक रचतना तशाचो सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो आनी रचिल्ल्या त्या मनशाक पोसूंक देवान विविध वाटो वेंचल्यो. मनशाचो जीव संतोषाचो समाधानाचो जावंक देवान सर्व संवसारी संगतींनी सगळो संवसार भरलो. मनशाचे जीव दैहीक जीव वृद्धी करूंक मनशांक खाणांनी जेवणांनी ताणें सोबयलें. आत्मीक जीव वृद्धी करूंक मागणें देवान शिकयलें. भावन आनी भयणीनो, पोरण्या सोरल्यांत आमी पळयलें तर इस्रायल पोरसाक भुकेल्ल्या वेळार मान्ना खाण दिवन देवान प्रसुल्लें जावन आसा. आनी तसो देव आमी आत्मीक रितीन भुकेतना हाच्या ग्लास पुता जेजू क्रिस्ताक कुडी रक्ता सोय आमकां सेवूंक आमकां ताणें दादोशी केला. आसो जेजू प्रत्येक जावन हुंड्यार पार आमचे मुखार आसा. आम्हा हर एकल्यांक तो पळोवन आसा मोगाचें न्हू. संवसारीन दिल्लो जीव कसो मनशान श्रंगार आयला. कशें मनीस आपल्या आनी हेरांच्या जिविताक गौरव दिता. कसो मनीस आपल्या जिवांत तशेंच हेरांच्या जिवांत आपणाक पळोवंक शकता म्हूण जेजू सक्रमेंतांत पळयता. भावन आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें जेजून हो जीव आमकां दिल्ल्याक हाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचल्ल्याक
आमच्या कुडींत साबार मावल्यान धेनी देवान मोतल्याक खालसांत हांव ताका अर्घां दिया स्तुती आमी करया सर्व देवान दिल्लें तें धेने सावन आसा मोगाचें न्हू आमचे कुटाम आमची भुरगीं बाळां आमची भाव भयणी आमचे सस सांबार आमची पिरगज आमचो वाडो हें देवाचें धेने सावन आसा आमी हर एकल्या कडेन गुवल्यारी मनीस आमकां पळोवंक मेळटा देवाचे रुपणेच आमकां पळोवंक मेळटा आमच्या बोकलेक मिसा वेळार सांप्रो खंयचें काम करतना सांप्रो कितें उलयतना सांप्रो कोणी बसता तर मनीस बसोन आसता मनशा जिवितांत जेजू आज आमकां हर एकल्यांक मनशा जिविताक गौरव दिवंक आपोवणें दिता जेजून ह्या संवसार आयिल्लो मनशा जिविताक ताणें गौरव दिलो कुर्डो थोंटो कोडकार खान आयकना थोडे दिसाना ह्या कोड लागला कोडकार म्हूण ताणें फाटीं सरुना हर एकल्यांक वेंगलें तांचे सांगात उलयलो तांचे सांगात बोरसालो तांचे सांगात बसलो जेवलो संभाशण केलें पातकी सांत दुबळो क्रिस्त म्हूण जेजून कसलोसो मानास ताप करुना मोगाचें न्हू हर एका मनशाक ताणें वेंगलें जावन आसा चुकोवन गेल्या वेळार बरो गवळी बकऱ्याक आपल्या खांद्यार घालून हाडटा तशेंच हर एका मनशाक ताणें खांद्यार घालून फाटीं आपल्या हिंडा काडलें आसा आस्त्या जेजूक आमी अर्घां पाठोवया ताची स्तुती आमी करया मोगाचें न्हू अपारमीत मोगान भरलेलो जेजू ताणें दाखोवच्या मोगाक ताणें दाखोवच्या बिरमोतीक काकुळतीक मीठ मेर ना ताका आमी वंदन करया होकळाप ताका आमी दिवया Page number 12, A21. हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजांत हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू काळजांत हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजांत हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू हांव होगळाप दितां जेजू काळजांत मोकाळ भावनाने बणिलो पळया जेजून आम्हा हर एकल्यांगे बरें कुटाम दिला कुटुंबान सबार सांद्याक आमकां फोव केला आमच्या बापाय भाव भयणी भुरगीं बाळां हांच्या मुखांतर आमच्या ती आसली कसलेच बेजाराय वांटूंक आमचे आसलो संतोश तांचे संगत वांटून आमचे असलें सर्व संगती दोट्ट्यो करूंक देवान एक आमकां अवकाश करून दिला जर आमी बेजाराय पावता तर जर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या संगी वांटता तर कसलोच विशय सांगता तर आमकां आमच्या मोतीकिल्लें समाधान भोगता जर आमच्या जिवितांत संतोश आमी भोगता तर जर आमी तो हेरांत थंय वांटलो तर आमकां चड आनी चड दोसखाय भोगता जेजून आमकां बरें कुटाम फाव केलां भुरगीं बाळां दिल्यांत भाव भयणी दिल्यांत खालसाण ताका आमी स्तुती करया हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू म्हज्या काळजांत हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू म्हज्या काळजांत हांव अर्घां दितां जेजू हांव अर्घां दितां जेजू
हांव अर्गां दिता जेजू काळजा वय मकाळ भाव आनी भयणीनो ह्या जेजून आमच्या कुडीर हर एक विस्वे दिल्यात पळोवंक दोळे दिल्यात आयकूंक कान दिला उलोवंक जीब दिल्या तशेंच उस्वास सोडूंक नाक आमकां दिला काम करूंक हात दिल्यात चलोवंक पांय दिल्यात देवान दिल्या वर्तें देणे मोगाचें न्हू आज आमच्या कुडीर एक विस्वेन अंतरखंडीत जावन आमी कोणी ओळखूंक जायनातले एक सादारण वस्तू जावं पावता आज विस्वे आसले वरवीं हेर एकल्यांक आमी वळखात हेर एकल्यांचो आमकां मोग करूंक साज जाता हर एकल्यांचे कश्ट समजूंक साज जाता हर एकल्यांक कश्ट आसतना तांकां कुमो करूंक साज जाता हर एकल्यांच्या जिवितांत जाय जाय जाल्ल्या वेळार आमकां वचून तांकां कुमो करूंक साज जाता मोगाचें न्हू देवान आमच्या कुडीर दिल्ल्या हर एका विस्व्यांक ताका आमी हर एका पाठोवन स्तुती करया हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजांत हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजांत हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजांत हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजांत मखाळ भावानो आनी भयणीनो जाय आमी संतोष पावचे भोव गरजेचे सगळे जीव सुद्धा वाण दिल्ले धन्य जावन आसा मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कितेंच घडनातलें बरें जेजू ह्या संवसाराक ताणें धाडलो म्हणजे जिवितांत कितलें पातकांत बुडोवन पातकांच्या खोनांत लोळोन आसल्यार आमकां राखोवंक जेजू ह्या संवसाराक धाडलो जेजू हर एका मनशा खातीर कसलेच घाय दूख मनशाक जाणातलें बरें आमकां सांबाळटा राखता भाव आनी भयणीनो आसोस जेजू आमी हर एकल्यांक मनशा जिविताक गौरव दिवंक आपोवणें दिता मनशा जिवीत मोलादीक जावन आसा मनशा जिविताक कितल्या मापान आमी गौरव दिता तितल्या मापान आमच्या मनशा जिवितांत काळजांत आसल्या त्या देवाक आमी गौरव दिवंक साद जाता भाव आनी भयणीनो एक कादंबरीकार लिओ टॉल्स्टॉय म्हणलो अशें गडीत विवासिता एक घटमूट तरणाटो ताचे लागीं एक दीस भीक मागोंक आयलो आनी ह्या मानेस्तान म्हळें तुका हांव भीक दितां पूण म्हाका तुवें एक कुमो करेजे म्हजे एक इश्ट दोळे नासतना कश्ट जाता तुजो एक दोळो तुवें दिल्यार तुका विचारले तितले पयशे हांव दितां त्या तो भिकारी तरणाटो घटमूट तरणाटो म्हणटा कितें हांवें दोळो दिवन सगळी म्हजी जीण काळोखान ससपाचें म्हूण तुवें चिंताय गे तुका लाखांनी दोळो तुवें पयशे तुवें वचचे जाल्यार हांव म्हजो दोळो दिवंक मुखार सरना हें आयकोन हो लिओ टॉल्स्टॉय म्हणटा तर लाखांनी मेगजूंक जायना तितली तुजी मोलादीक आनी सोबीत कूड घेवन तूं कित्याक भीक मागताय लाखांनी व्हरनूक असाध्य म्हणलें बरी इतली सोबायची कूड आसतना इतले सोबायचे विस्वे आसतना इतले मोलादीक विस्वे आसतना कित्याक तूं भीक मागताय बोल आनी भयणीनो संवसार आसल्या हर एका संगतीच्या की चड आनी चड मोलादीक जावन आसा मनशाचें जिवीत मनशाची कूड मनशाचें सगळें जिवीत मोलादीक धन्य जावन आसा तर मनीस देवान जीव दिल्लो मनीस निसायकी कोण न्हू भाव आनी भयणीनो मनीस देवाच्या सृश्टेचें मुकोट जावन आसा मनशाक देवान रूप आनी सारकें जावन रचलें जावन आसा मनशाक जानवां आनी समजणी आसा मनशाक मनशाची जीब उलोवंक शकता सांगोंक शकता मनशा जानवान संवसारार नांवालां घडल्यान ते
मनशा कुडीर सबाय आसा. मनीस आपले हात आनी पांय कोळसून वावर करूंक शकता. आनी आज हे सगळे मनशा जिवीत, मनशा कूड, मनशाच्या कुडीर असले हर एक विसवे आमच्या हर एकल्यान ते आसात मोगाचे न्हू. आज ह्या संवसारांनी जाय की आमी मोलादीक जावन आसा. खंडीत जावनी आज आमच्या रचणाराक, आमच्या जेजूक आमी होगळा पाठोवया. कित्याक म्हळ्यार ह्या जेजून आज म्हणसर आमकां राखून व्हेलां. आमच्या घरांत आमी पळयलें तर इल्ले पयशे आसात तर, इल्लें क्रिस्त आसा तर, इल्लें भांगर आसा तर मनीस चोरून व्हरता. जाल्यार मनशा जिवीत भांगरा वरणी, पयशा वरणी चड मोलादीक. जाल्यार हेतून म्हणून आमा हर एकल्यांक राखला मोगाच्या न्हू देवान. तितले मात न्ही, सगळो संवसार पळोवंक, संवसाराची सभाय पळोवंक देवान आमकां दोन दोळे दिल्यात. सर्वांचें आयकूंक बरें जावं बरो, खोटें जावं बरो आयकूंक देवान दोन कान दिल्यात. ह्या संवसारार वावर करूंक, दिसपडतो ग्रास सोडूंक देवान दोन हात दिल्यात. तितले मात न्ही, ह्या संवसारार महिलां चलोवंक देवान दोन पांय दिल्यात. ह्या संवसारार हर एका मनीस विविंगड जावन आसा. हाजेर असले चिंतपां, आशा दुसरो जावन आसा. जाल्यार हर एका मनशाक समजूंक देवान आमकां एक मोत दिल्या. तितले मात न्ही मोगाचें न्हू. सगळ्या संवसारांतल्या हर एकल्या मनशांचो मोग करूंक देवान आमकां हर एकल्यांक एक काळीज दिला. देव जावन आसा श्रेश्ठ मोगाचें न्हू. कशें जेजून आपल्या एका काळजांत तावन सगळो संवसाराचो मोग केलो, आसो जेजू आमा हर एकल्यांक आमच्या त्या असल्या काळजांत तावन सगळ्या आमच्या मोगाच्या मनशाचो मोग करूंक आपोवणें दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सगळी सृश्टी देवान रचली जावन आसा. त्या सर्व सृश्टीच्या रचणाराक आमी स्तुती करया. आज ह्या जेजूक आमी पळयतना आनी जाय की आमच्या जिवितांत आमी अवलोकन करया. इतली सगळी संवसार रचून, इतली सगळी सृश्टी रचून, मनशाक रचलो तो देव कितलो मोलादीक जावं पावता. सगळ्या संवसारार जर बरेंपण हाडलो देव कितलो मोलादीक जावं पावता तो मोगाचें न्हू. आमच्या दृश्टींत आमी पळयलें तर देवान सर्व बरें आमच्या जिवितांत केलां. कोणायकी अवगुणांनी हांव या कितें सुनेपणान ताणें भरूं ना. सर्वांतें तांकां कितें जाय तें देवान दिलां. त्या सर्वस्परा देवाक वाखाणया, ताका उलो मारया. सगळ्या सृश्टीच्या रचणाराक उलो मारन आमकां दिल्ल्या सर्व बरेपणाक ताका अर्घ आमी पाठोवया. मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत हर एका दिसा देवान दिल्या त्या बरेपणा वरवीं आमी हेरांक बरें करूंक, हेरांच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक, आमी हेरांतें बऱ्यान रावूंक जाय अशी कृपा गितां मुखांत आमी मागया. सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, महिमान तुका. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, महिमान तुका. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, महिमान तुका. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, महिमान तुका. वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी, गायता सदां स्तुती तुजी. वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी, गायता सदां स्तुती तुजी.
सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मोर्चा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मोर्चा करणारा महिमानंद तुका मोग सोम्या तुझो मीत मेर नासलो उतरान तुझ्या दोस जालो मोग सोम्या तुझो मीत मेर नासलो उतरान तुझ्या दोस जालो ये सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मोर्चा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मोर्चा करणारा महिमानंद तुका महिमाखाळ भावनाने बेडिनो आमचो सर्वस्व जावन आसा सृष्टी रचणार मनशा करणार आमचें असलें हर एक देवान केल्लें ह्या रचल्लें जावन आसा आसो देव आम हर एकल्यांक मनशा जिविताक गावराव दिवंक आपोवणें दिता भावनाने बेडिनो पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें तर आपल्या भावा आबेलाची कुणी केल्ल्या खायनाक देवान विचारलें आनी ते सर्वेस्पर म्हणटा कितें केलें तुवें आयक भंय थावन तुज्या भावाच्या रगात म्हाका बाप मारता देखून तुजेर शिराप पडो आनी जे धरणीर तुज्या हातांनी वारयल्लें तुज्या भावाच्या रगात घेवंक तोंड उगडलां त्या धरणी वयलो तूं भायर धांवडायतलोय भायर धांवडायलो जावं मोकाळ भावनाने बेडिनो देव आपल्या सारक्या आनी सुरपासो रचलेल्या मनशाचो मोग करता त्याच कत्रेच्या पयल्या वचून आमी आयकता इसाया प्रावदेच्या पुस्तकांत कशें इस्रायल लोक विंचून काडलो लोक आपल्या मोगाचो लोक बिरमोतीन देवाक उलो मारता देवान आमकां सांडलां देव म्हणजे आमच्या कुमकेक येना देव आमचें मागणें गेन्नें करना म्हणून इस्रायलाक बोव मारतना देव कितें म्हणटा एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरात काय आपल्या कुसपाच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरासो ना पळय हांव तुजें नांव म्हज्या ताळव्यांचेर बरयलां तर देवाच्या मोलादीक मनशांचो ह्या तर देवान इतलो मोग मनशांचो करतना मनशान कित्या प्रत्येक जावन आपल्याच सारक्याचो आनी सुरपाचो आसल्या अनेका मनशाचो द्वेश करचो कितलो देव आमचो मोग करता गे तितलोच देव हर एका मनशाक आपोवण दिता एकामेकाचो मोग करूंक कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारार आसलेल्या स्रोत सृश्टी पैकी मनीस श्रेश्ठ उत्तम जावन आसा त्याच खातीर जेजूस म्हणटा पळय अंतराळाची सुकणी ती वंपिनात ह्या लोभिनात वा तुप्यांनी पुंजायनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितली उत्तम न्ही वैमकाच्या मातेवाच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा सर्व श्रेश्ठचे की उत्तम मनीस जावन आसा भाव आनी भयणीनो आज आमी हर एकले मनशा सैमान भरलेली आमचें तें अस्कत काय आसा उणेपण आसा देवान आमकां रचल्यार सूख करनातलो उणेपण दाखयनातलो आपल्या पेल्याचो द्वेश करनातलो मनीस ह्या संवसारार कोणी ना खंयचोय व्यक्ती जावन दी कितलें देवास्पण ताचें तें आसल्यार खंडीत जावणी एक ना एक रितीन उणेपण ताचें तें आसताच कितले रितीरो आमी केल्यार वर्साक रितीरो आमी रितीरेंत आमी भाग घेतल्यार वर्सांत आमी कुमसाराक वेता म्हयन्याक आमी कुमसाराक वेता कित्याक फाताक आमी आदारून आसा भाव आनी भयणीनो आज जेजू आमकां मनशांक गावराव दिवंक आपोवणें दितना
मनशां तें असलें तो उणेंपण पळयना. जर आमी आमच्या उणेंपणांत ह्या जेजूक आमी वळखात हांव तर जर आमचें तें उणेंपण आसा खंडीत जावन हो सक्रामेंतांतलो जेजू आमचें उणेंपण पयस करता, आमकां दोदोसकाय दिता म्हणलें चिंतप आमच्या उणेंपणांत येत तर खंडीत जावन तेंच आमच्या जिवितांत घडचें वर्तें आजाप मोगाचें न्हू. आमच्या कश्टांत आमच्या पातकांत आमी जेजूचो उडास काडीचे. जर तर आमी केल्ल्या पातकांत पडुल्ल्या त्या असल्या त्या उणेंपणांत जर आमी जेजूचो उडास काडना तर त्या उणेंपणांत आमी लोळटा परत परत पडटा तर खंडीत जावन आमकां बाचावी आसची ना. पळया लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयको मेळची ती ओपार. तो पूत आपल्या बापायक सोन बापा कडेन असलें आस्तबोदीक घेवन तो पयस येता. सर्व आस्तबोदीक होगडायता, गम्माता मारता. आपल्या हातांत पयशे खाली जाता मुसर तो गम्माता मारता. बापायचो उडास ताका येना जाल्यार त्या उणेंपणांत आसतना कितेंच नातल्या वेळार बापायचो उडास येता, तो पाटी परता आनी बापाय कितें करता, ताका वर्त्या मोगान स्वागत करता. आमचें जिवीत तशेंच मोगाचें न्हू. जर आमच्या जिवितांत कितलीं पातकां आदारून जर आमकां राखसो सांबाळचो, आमच्या पातकांत आमकां सुटका दिवचो जेजू आसा म्हणलें बोगाप आमच्या मतींत आयलें तर खंडीत जावन आमी त्या पातकांत फाटीं सराचे. सकयल पळोवचें न्ही, देवाक आमी पळयचे, देवाक आमी उलो मारचे. त्याच पातकांच्या कोणान लोळचें न्ही. आमचें जिवीत देवान रचलें जाल्यार सदांच तें सारकेचें आनी बऱ्या रितीन जेजून श्रांगार येयलां. आमच्या जिवितांत एक घाय जावंक, एक बादाक जावंक जेजू सोडिना मोगाचें न्हू. ह्या पवित्र वेळार प्रत्येक जावन सगळें आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पण दिवया. सगळी आमची कूड आमी पळया मोगाचें न्हू. आमकां मोत आसा, खाण आसात, दोळे आसात, जीब आसा, हात आसात, पाय आसात, भितर काळीज आसा. आनी ह्या मोलादीक दिरव्यान जावन समज आमी सबारपणी सुखी करता. कोटें आयकता, कोटें पळयता, कोटें चिंता, हेरांचो मोग करना हांव काळजांत हांव. हातांनी कोटी कामां करता, कोट्या वाटेन चलता. आज आमची जिणी आमी समर्पितना प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत आमी घडलेलें, आमच्या जिवितांत भोगलेलें सर्व जेजू मुखार आमी दवरया. सगळी आमची जिणी जेजूची, कित्याक जेजून सामका सारकें स्वरूप असो जावन रचलो. आज ह्याच वेळार आमची सगळी जिणी जेजूक आमी समर्पण दिवया मोगाचें न्हू. कितली सोबाय आमकां आसल्यार त्या सोबाया भितर कितलें कोट्यापण आमचें तें आसा मोगाचें न्हू. कितलें बऱ्यो आसो तोंडार आमी दिल्यार त्या आस्या भितर कितें इल्लें उणेंपण आसा. कितलीं बरीं कामां समाजांत आमी केल्यार आमच्या कुटुंबांत तितलींच खोटीं कामां आमी करता. कितलीं महिला आमी चल्ल्यार तितलींच महिला आमी खोटीं कामां करना फाटीं आमी सरता मोगाचें न्हू. कितलें बरें आयकूंक आमचे कान उगडल्यार ताचे वर्त्या मापान खोटें आयकूंक आमचे कान आमी चड उगडटा. बरें करतना सवारपटी आमी दोळे दामता तरी खोटें करतना आमी दोळे उगडन परत परत तें पळोवंक आशेता. हेरांनी बरें करतना ताका शाबासकी फाटोवंक आमचें तोंड बंद जाता जाल्यार हेरां तें कितें उणेंपण विकनेस आसा तर तें आमकां मात तें सगळ्या संवसाराक गाजोवंक आमचें तोंड व्हडल्यान ओपन करता. बोल आनी भयणीनो, मनशा जिविताक मनशापणाक आमी कसलो गौरव दिता. आज ह्या वेळार सगळें आमचें जिवीत जेजूक आमी समर्पण दिवया. पयल्यान आमची मोत जेजून आमकां बरी मोत दिल्या. सर्वांचे कश्ट समजूंक, हर एकल्याच्या कश्टांत वांटली जावंक आनी हर एकली चुकोन पडटा तांकां फाटीं हाडूंक बरी मोत जेजून आमकां दिल्या.
कितें मोतीन आमी चिंता त्या प्रकार आमकां करूंक जिजो प्राण दिवन दी म्हणून आमी मागया कोटे चिंतचे न्ही मोतींत हेरां विशयांत खोटी आलोचना हाडच्यो न्ही हेरां विशयांत खोट्यापणांत आमी चिंतून तांकां खोटें तांचे विशयांत उलोवचें न्ही मोगाचें न्हू आज प्रत्येक सावन आमचें तें आसलें ती बरी मोत जिसूक आमी समर्पण दिवया रोज खोटें तें आसलें चिंता पळय सपनां योचना खोटेपण आमच्या मोतींतल्यान चड भायर वचून दी आमची मोत पवित्र जावन दी आमच्या मोतीन सदांच बरेंच भरून दी पेल्या विशयांत आमच्या विशयांत पेल्या संगती विशयांत संवसाराच्या संगती विशयांत सर्व बरें आसूं दी आमच्या मोतींत खोटें आमी चिंतचें नाका तर आमची मोत जेजूक समर्पण दिवन आमी गावया समर्पिता जेजू मुझे है जीवी सांडून पातकी जीवी नितळ माका तुंक समर्पिता जेजू मुझे है जीवी सांडून पातकी जीनी नितळ माका तुक गे सोमिया गे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका प्रत्येक जाण आमी समर्पण दिवया आमचें सगळें काळीज जिसून आमकां मोग करूंक शिकयलें हेरांक काकूळ दाखोवंक शिकयल्ली हेरांक बक्षणे दिवंक शिकयलें हेरांची बिरमत पावोवंक शिकयलें हेरांच्या कश्टांत असल्याच्या कुमकेक वचोवंक आमकां शिकयलें जाल्यार आज आमच्या काळजांत उदार मापान मोग हुस्को काकूळ दाया आसल्यार आमी ती हेरांक वांटूंक फाटीं सरल्या हर एकल्याक द्वेश आमी दवरता हर एकल्यांचें जिवन पळयता आमी खांटाळटा हर एकल्यांक कुमो करूंक आमी फाटीं सरता कश्टांत आसतना तांकां पळोवन आमी हांसता तांच्या कुमकेक आमी वसना खोटेंची वीत तांचे पळयतना तांकां बऱ्या वाटेक काडूंक आमी मुखार सरना आमचें कूड आमची काळीस इतलें बरेंपण आसल्यार तितलेंच मलीन जालां मोगाचें न्हू जेजूक आमी समर्पण दिवया सदांच आमच्या काळजांत बरें येवन दी हेरांक बरें करूंक हेरांक बिरमत पावोवंक हेरांक काकूळ दाखोवंक हेरांक बोगसूंक आमच्या काळजांत हांव हेरांचो वर्त्या मापान मोग करूंक क्रिस्त दुबळो म्हूण लेखी नासतना कसलो स्थापा वात नासतना खोंटे थंडे खोटकार म्हूण कितलेंच मनस्ताप नासतना भेदभाव नासतना हर एकल्याचो मोग करूंक आमचे काळीज मुखार सरून दी गे सोमिया गे तू म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका गे सोमिया गे तू म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका वैमकाळ भोवनाले बणिलो देवान दिल्ले ते खान आसात सबार पुटी एक खान देवाचे उतार आयकूंक आमी खान आमी बंद करता बरें आयकूंक आमी खान बंद करता प्रत्येक जाण बरें आनी इल्ली तिळसोनी दितना तें आमी आयकूंक आमचें कान आमी उगडना जाल्यार एक खोटें चलता थंय खोट्यो गाळयो आमकां आयकतात जाल्यार आमचें कान आमी उगडता आमी हेरांचे रडणे आयकूंक आमचे कान आमी उगडना हेरांचे कश्ट आयकूंक आमी कान आमचे उगडना आमी उगडता आमचे कान केवल खोटें आयकूंक हेरांचे कश्ट पळोवन तांचे तावन संतोश बगतना तो संतोश वर्त्या उलोवण्यांनी ह्या आसांनी आमी
भायर हाडटना तो आमी आयकूंक आमचे कान उगडटा मोगाचे न्हू कितले निर्दोश आमी जाल्या फरिसां बरें आमी करता हेरांच्या कश्टांत आमी संतोश पावता हेरांच्या दुखांत आमी संतोशाची दुखां घडयता भावन आनी भयणीनो आजसून आमकां ते दोन बरें खाण दिल्यात हे खाण मुखांतर बरें आयकूंक देवाचे शुभ वार्ता आयकूंक हेरांक कुमोग करूंक कितलेय कश्ट आसतना आमचे कडेन ते सांगतना ते आयकून आमी बऱ्या मनान तांकां कुमोग करूंक आमकां देवान दोन खाण दिल्यात प्रत्येक जावन खाण देवाक आमी समर्पण दिवया सदांच आमी त्या खाणांतल्यान बरें आयकूंक मुखार सरया शुभ वार्ता आयकूंक आनी किसट आमी मुखार सरया कितें सकट बरें आमी आयकता हेरांत न्हू ते सगळ्या संवसाराक आमी प्रासारया एखाद्या वेळा खोटें आयकता तर आमी आमचेतल्याक ते दांपून दवरया मोगाच्या देवान आमकां दोन दोळे दिल्यात सबार पोटी हेरांचे कश्ट पळोवंक हेरांचे विळा पळोवंक आमचे दोळे आमी थांबता जाल्यार हेरान आमच्या मुखार कितें खोटें घडटा तर तें पळोवंक आमचे दोळे आमी उगडता आज आमच्या मदगास आमच्या समाजान आमच्या कुटुंबान जावं पुरो आमच्या सेसांबर आमच्या पिरगजीन जावं पुरो कितलेशे जण कश्ट जातात कितलेशे जण रडोन आसात कितलेशे जण एका खाणाक वत धाडून आसात तांचे कश्ट आमी दोळ्यांनी पळयता गे तांचे विळाप आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता गे आज जेसू आमकां आपोवणें दिता हांवें दिल्ले दोळे ते दांपोवंक न्हय उगडूंक हेरांचे कश्ट पळोवन समजून घेवंक क्रिस्त दुबळो म्हणलें की नासतना हर एकल्यांक मोगांत वेंगूंक आज आमचे दोळे ते देवाक समर्पितना प्रत्येक जण आमच्या दोळ्यांनी सदांच बरेंच पळया मोगाचे न्हू हेरांचे कश्ट आमी समजून घेवया हेरांच्या कश्टांत आमी भागीदार जावया आमच्या दोळ्यांनी कितें सकट बरें करूंक जाता तें आमी करूंक मुखार सरया मोगाच्या देवान आमकां दोन हात दिल्यात सदांच बरें करूंक कश्टांतल्या व्यक्तींक कुमोग करूंक असा बारपोटी आमचे ते बरे हात खोट्या कामांत आमी उपयोग केल्यात जावं सोरूंक जावं हेरांक मारूंक जावं हेरांची निर्लक्ष्य करूंक जावं खोटें काम करूंक जेजू कडेन आमी बक्षाने मागया आमकां दिले ते हात पाव ते बरे उपाय करूंक आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक पयल्यान पयलें दुसऱ्यान त्याच देवाक त्याच जेजूक आमच्या जिवितांत गेल्या सर बरेपणाक हात उबारून स्तुती करूंक जेजू ते हात उपाय करूंक आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया Alleluia, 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 दिंबेर आमी पडया जिसून दिल्ल्या सगळ्या कुडीक गौरव दिवंक हेरांची कूड मानान लेखूंक आमच्या कुडीर आसले हर एक विस्वे बऱ्या रितीन उपयोग करूंक दोळ्यांनी बरें पळोवंक कानांनी बरें आयकूंक तोंडांत जिबेन बरें उलोवंक हातांनी बरें करूंक पायांनी बऱ्या वाटेन चलोवंक स्वताच्या वाटेन चलोवंक तसो सर्वस्पर देव आमकां कुमोग करून दी असो पूज जेजू ख्रिस्त त्या सक्रामांत आसलो आमी हर एकल्यांक प्रेरीत करून दी तशें जेजून आपल्या कुडीर आसले विस्वे बऱ्या रितीन उपयोग केले हर एकल्यांचे कश्ट दुख ताणें समजलो जावं पुरो हर एकलो ताका तिरस्कार करतना हर एकलो ताची दूर आणणे दुसऱ्यांची दूर आणताना जेजू कितें करता सर्वांक बरें करूंक तो मुखार सरता स्वताच्या वाटेन तो येता जेजू केन्स शॉर्टकट उपयोग करना कश्टांची वाट तो चलता मोरोंक सेती कश्टांची वाट ताणें चल्ली जावन आसा
भावान आनी भयणीनो, तस जेजूचें प्रतिरूप, तस जेजूचे सारक्याचे आनी स्वरुपाचे आमी जावन आसात. अशा जेजू कडेन आमी मागया, आज जेजू पुनर्जीवन जावन उंड्यार बऱ्या पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या मुखार आसा जे तर जेजू आपल्या जिवितांत जर बरें ताणें केलें, कश्टांची वाट तो चल्लो, हातांनी सर्वां खातीर ताणें वावर केलो, सर्वांक बरें करीत गेलो. ह्या हातांनी कोणाक ताणें मारना बागार सर्वांचेर आशिर्वाद ताणें दिलो, सर्वांक ताणें बऱ्या धेन्याने भरलें, बऱ्या आपल्या दोळ्यांनी बरेंच पळयलें जेजून. हेरांचे कश्ट पळयले, हेरांच्या कश्टांत तो भिरमत पावलो, दूख आंगळयलें ताणें दोळ्यांनी, आपल्या कानांनी बरेंच आयकलें जेजून. आपल्या तोंडांत जिबेन बरेंच उलयलो जेजू. देवाची शुभ वार्ता प्रसार करता. हर एकल्यान बोक्सिया, हर एकल्याचो मोग करा, देवाचे उपादेश पाळा. ही उतरां जेजूची जावन आसली आपल्या तोंडांत हांवन. भावान आनी भयणीनो, तो जेजू आसा आमच्या मुखार आसा. आमकांय त्याच बऱ्यापणान तो प्रेरीत करूं दी. आमी आमच्या जिवितांत सदांच बरें करूंक मनशाक, आमच्या भाव भयणीक, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या पेल्याक, ताच्या कुडीक, त्या कुडीर आसल्या हर एका विस्व्याक गौरव दिवंक तो जेजू आमकां प्रेरण दिवन दी म्हणून आतां आशिर्वाद घेताना आमी मागया. जिणेंत हांव कश्टाताना सोम्याचो उगडास काडटा, कश्टाचे हांव नियाळटा, ताळो तासो आयकता. कश्टाल्यान येया वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्टांतल्यान येया वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्टांतल्यान येया वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. हालेलुया, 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 हालेलुया.